Olympic postpone, IPL postpone corona विशय. आनीक दुसरें कितें, आतां ही जर पोस्टपोन जाली सगळे कडेन आनी जगार लोक मरतात आनी अशे वेळार आमी साजरे करप म्हणल्यार रॉंग. आनी अशे वेळार आमी जे आतां ऑक्टोबरार आमचें सरकार म्हणटा की ऑक्टोबराक आमी नॅशनल करपाक रेडी जाला आनी परचेज बिर्चेज करता, हेचेर तेणी हें करचें, विचार करचें. हें करचें न्हू, म्हाजें मत. हांवूय नॅशनल प्लेयर, हांवूय नॅशनल प्लेयर आसा. म्हाका दिसता की हे नॅशनल तेणी आसा तें पोस्टपोन करचें. जशें ऑलिंपीक केलां, IPL केलां, सगळे गेमी पोस्टपोन जाता. कित्याक आमच्या देशांत जगारी कोरोना व्हायरस जे आसा, हे आसा, रोग आसा. आनी तेच बराबर गोंयाकय आमच्या देशाक आसा, सगळे सगळे स्टेटीन आसा ते सगळे रोग रोगाचे. तुमी म्हणटा प्रॅक्टीस ना, कांय ना सद्या, आनी तुमी म्हणटा आमी रेडी आसा आनी तुमी परचेज करा. मातशें विचार करा, हेजेर विचार करा, गेम बंद करा. हे पयशे जर तुमी ते पयशे ते कोरोनाक सद्या गरज आसा पयशे ते थंय मोडात. कारण हे ऑलिंपीक हें आसा, नॅशनल जें आसा, हें केन्नाय करपाक जाता. आमचें कर्तव्य हे इन्स्ट्रक्शन येता हेल्थ डिपार्टमेंटा कडल्यान ती सगळे तरेची आमी पाळपाक. हे म्हाजी विनंती आसा, गडगडची विनंती सगळ्या कडेन आनी सरकारा कडेन परत एकदां नॅशनल हे पोस्टपोन करचें. आमकां नकार दिल्लो आसा म्हणून आयज ह्या सरान आमकां आमकां रिक्षाकारांक तशेंच पायलटकारांक आयज ही मदत आमकां देवा सारकी, ही जी मदत आहा न्हू आयज देवा सारकी. आमची परिस्थिती तशी ना. आमची परिस्थिती कशी, सदां जोडप सदां खावप ही परिस्थिती रिक्षाकारांची, तशी पायलट, तशी टॅक्सी. आनी आयज आमकां हो सर देव कसो पावला, तेणें आमकां पयली मदत केला. आयज रिक्षाकारांक कोण तरी आसा म्हणून आयज आमकां कळ्ळें. आमच्या गोंयान आमच्या रिक्षाकाराचेर प्रेम करपी कोण तरी आसा म्हणून आयज आमकां कळ्ळें. आनी हे सरान आमकां आज राज तेंडुलकर ह्या सरान आनी तेजो मित्र आनी तसोच आमकां दत्तगुरू सावंत हेणें आमकां हेल्प केल्लें आसा. आनी तशें आमकां हे रिक्षाकारांचे आतां तुमी पळयता, हे सगळेच आमचे रिक्षाकार, तशेंच आतां तेंचे पायलटूय आसात. सगळे गोंय जिथे पणजेन पायलट आहा पळय तितल्यांकूच ते मानधन मेळटलें, तशेंच ह्या रिक्षाकारांक मानधन मेळटलें. आमकां जें वांटप जाता तेय बऱ्यांतली बरी क्वॉलिटी, बऱ्यांतली बरी क्वॉलिटी आयज आमकां रिक्षाकारांक पायलटांक वाडटा. बऱ्यांतली बरी क्वॉलिटी, अशी हे कांय ना, बरी क्वॉलिटी म्हणून आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेंचे सगळ्यात बरी क्वॉलिटी तेंच्यांनी आयज आमकां सामान वाटलेलें आहा. म्हजें नांव संजय मंगेशकर, म्हजो फ्रेंड राज तेंडुलकर. आनी अशें हे टॅक्सी पायलट, मोटरसायकल टॅक्सी पायलट आनी रिक्षेकार जे पणजेन आसता, तेणी थ्रू एका फ्रेंडाच्या थ्रू ताका एप्रोच केलो. कित्याक हे जे कोरोना व्हायरस येयल्लो आसा ते जगभराक आनी खूब डिफिकल्टी जाता लोकांक तेजें सामान घेवपाक. लॉकडावनान आसा, सगळें भायर सरूंक मेळना, सो वस्तू घेवपाक, सामान खाण्या पिण्याक डिफिकल्टी जाता. आनी ते अशे मनीस जे दिसाक दिसान जोडटा, आयज जोडले जाल्यार फाल्यां मेळटली काय गॅरंटी ना. सो म्हयनो म्हयनोभर घरान आसा ते, सो ते कशे खातले पितले म्हणून तेणी कोणाक फ्रेंडाक एप्रोच केलो. तेच्या थ्रू राजाक मेळ्ळो आनी तेणी आमकां आमचे कडेन जाता तशें आमी अरेंज केलें सामान, कोणाक कॉन्टेक्ट केलें, हें सामान हाडलें. आनी 200-300 लोक आसा अरावंड टॅक्सी पायलट हांगासर. सो आमची जे पर्यंत कॅपेसिटी आसा तो प्रमाणे आमी ट्राय केला. तशें भायले कोण आनी कोण येयले केन्ना जाल्यार फ्युचर परतून जालें जाल्यार फुडें दुसरे कडेन म्हापशा आसा जावं बिचोले आसा, अशें आमचें चालू आसा ग्रूप दुसरे. सो जशें जाता तशें आमी मदत करता. आनी व्यवस्थीत जे प्रिकॉशन घेवपा जाय आनी जशें चेकअप करपाक तशें चालू आसा. RFO की सांगला, तुगेले जे फॉरेस्ट गार्ड जे आसा तांकांय मातशें 24 वरां कामाक लाय. आनी ह्या वटेन खुबशे बारीक बारीक पांयवाटे आसा तेजेर लक्ष दिव. RFOलें लक्ष आसा, वायल्ड लायफ बॉर्डर आसा. आनी बाकीचे जे गुड्स ट्रक येता त्या ट्रकाचेर 2 ड्रायव्हर, एक हेल्पर आसता, तेंचे नजर आसा. कित्याक गोंयाक 5 चॅकपोस्ट आसा गोंया बाउंड्रीर आनी 5ूय तेंचो सॉफ्टवेअर आसा. तांकां जो जी गाडी इन जाल्या आनी जे गाडयेक जितले मनीस आसा ते नोंद जाल्ली वता आनी ती गाडी जेन्ना भायर येता आसतना तितलेच मनीस वचपा जाय, त्या प्रमाणे तेंचो कंट्रोल आसा. हें पळयल्लें गेलां हांगसर. जाय जाल्यार तशें म्हाका दिसना गरज कमांडो जाय तशें, कित्याक पुलीस डिपार्टमेंट आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी वायल्ड लायफ सँच्युरी जे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी बरे भशेन हांगसर बंदोबस्त करीत जाल्यार गरज ना. तुमकां आतां पंचायतीन सांगात, समज फाल्यां कमांडो म्हणजे मिलिट्री जाय हांगसर हें जाल्यार आमी फाल्यां CM कडेन उलोवन धाडपा जाता. पूण तेंकां तशें जायना. जाय गो तुमकां मिलिट्री बी हांगसर? सर सीआरएफ एक दोग जाण बी दवरल्यार बरें पडटलें सर. बरें उलयता हांव सीएमा कडेन उलोवन. मेन म्हणल्यार एक सीआरएफ एक दोग जाण दवरीत जाल्यार गोंयचो पंच. बरें प्रोटेक्शन मेळ्ळें.